नमस्कार. पावसाच्या दिसांनी युरोपियन कप आनी कोपा अमेरिका पळोवंक वेगळी कुशालकाय मेवली. गोंयांत हो टुर्नामेंट आमकां टीव्हीचेर रातचो पळोवंक मेवतालो आनी दिसाचो आमी सुसेग घेताले. तर पळोवया आनी आयकोवया हेच विशयाचेर हांवें एक कविता बरयला, गोलाचो पावस. जून जुलय म्हयन्यान पावस भरपूर पडलो. जून जुलय म्हयन्यान पावस भरपूर पडलो. त्याच दिसांनी युरोपियन कप हो टुर्नामेंट चालू आसलो. 42 युरोपाच्यो टिमी 6 जोम्यांनी खेळ खेळ्ळो. 42 युरोपाच्यो टिमी 6 जोम्यांनी खेळ खेळ्ळो. पावस पडचे पडोवन 142 गोलांचोय पावस जोडलो. ABCDEF ह्या भागांतले उरले फकत 16 पंगड बऱ्यांतले बरे. तातूंत आमच्या रोनाल्डोचो पुर्तुगाल पंगड क्वॉलिफाय जाले. पूण बेल्जियन पंगडान एक गोल मारून पुर्तुगालाक हारयले. एक गोल मारून पुर्तुगालाक हारयले आनी क्वॉर्टर फायनलीक पावपाचे हावेस सोंपयले. क्वॉर्टर फायनलीक 8 पंगडांनी गोलांचो शिंवर केलो. क्वॉर्टर फायनलीक 8 पंगडांनी गोलांचो शिंवर केलो. जशे परी स्वित्झर्लंड, स्पेन, इटली, बेल्जियमान पळोवपा सारको खेळ खेळ्ळो. झॅक रिपब्लीक, डेन्मार्क, युक्रेन आनी इंग्लंडान प्रेक्षकांक दिपकायलो. झॅक रिपब्लीक, डेन्मार्क, युक्रेन आनी इंग्लंडान प्रेक्षकांक दिपकायलो. सेमीफायनलीक नशिबून 4 पंगडांनी प्रवेश मेळयलो. स्पेन इटली कडेन खेळोन पेनाल्टींनी निमणो सुस्कार सोडलो. स्पेनान इटली कडेन खेळोन पेनाल्टींनी निमणो सुस्कार सोडलो. इंग्लंडान डेन्मार्काक 2-1 गोलांनी सेमीफायनलीक पावपाचो प्रवेश आडकोळ्ळो. आतां फायनलीक हजारांनी लोकांक बऱ्यांतलो बरो खेळ पळोवंक मेवलो. इटालियान इंग्लंडाक पेनाल्टींनी मारून दुसरे फावट युरोपियन कप आपल्या ताब्यांत केलो. आमचे आवडीचे टाय ब्रेकर आमकां खूब पळोवंक मेवले. 3, 4, 5 गोल मारून लेगून जायत्यांक दुखांनी रोडयले. ह्या कोवीड काळार टीव्हीनी आमकां खेरीत तिविर्तमेंत मेळयले. जायत्या जाणांक ग्रावंडार वचपाचो सोयेक जायत चुकयले. पूण कितेंय जावं हो टुर्नामेंट घडोवपी आनी पळोवपी यशस्वी जाले. देव बरें करूं.